हाजीर आशिल्ल्या सगळ्यांक मनोनीत येवकार दिता। प्रज्योत बांदोडकर हाणें बेरोजगारीचे गोंयांत जी बेरोजगारी खूबच आसा आनी अनएम्प्लॉयमेंट वाडत गेल्लें आसा। ताणें एक डिसिजन घेतलें, खरेखर एक उत्कृष्ट अशें डिसिजन घेतलें, स्वताच्या पांयार रावचें म्हणून आयज बांदोडकर वायन स्टोराचे ओपनिंग आतां थोड्याच खिणांत जातलें आनी ताचें उद्घाटन ओपनिंग बांदोडकर फॅमिली की प्रज्योताची आजी हांच्या हस्तुकीं जातलें। तेन्ना मागता आजी कडेन ताणें आयच्या स्टोराचें उद्घाटन करपाक। कॉंग्रॅच्युलेट करता प्रकाश भाऊ आनी प्रज्योता की तेणी आपूण जावन आपले एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करून आपूण एंटरप्रिनर म्हणून हांगासर वायन स्टोर चालू केल्ले आसा। तुमकां खबर आसा परिस्थिती कशी आसा ती सद्या गोंयांत जायते लोक शिक्षीत आसा, बरे एड्युकेटेड आसा, पूण तांकां कामां ना, बेरोजगारी वाडलेली आसा। सो अशेंच हांव मागता सगळ्या लोकां कडेन की तेणी आपणे फुडें सरपाचें आनी आपलो वेवसाय धंदो चालू करपाचो प्रज्योता तशें। येस, आयज हे आमी वायन जनरल स्टोर पळय घातला तो म्हाज्या चेड्याक खूब वर्सां जालीं। तो चिंतालो की आपूण एक वायन स्टोर घालतलो, कित्याक गव्हर्मेंट सिरीज काय आतां मेळपाची कांय ना, प्रायवेट जॉबांनी कांय पोट भरपाचें ना, म्हणून तेणेन आपूण फुडें सरोन आपल्या पांयाचेर उबो रावन आयज हो बांदोडकार वायन जनरल स्टोर तेणें आपल्या हातीन आनी आपल्या पांयांनी उबो केल्लो आसा। आनी हांव मागता की हो बरे भाशेन ताचो धंदो चलचो। प्रज्योत जनरल स्टोर आसा पळय मार्रा, तेजे कुशीकूच हो बांदोडकार वायन स्टोर घातलेलो आसा मार्रा गांवांत।